लोकसभेत प्रचाराचं सायकलिंग एक राऊंड पूर्ण कंप्लीट झालो. तितून खूप सॅटिस्फॅक्टरी रिस्पॉन्स लोकांकडल्यान मेळ्ळो, बरो आशिर्वाद लोकांकडल्यान मेळ्ळो, बरें प्रोत्साहन लोकांकडल्यान मेळ्ळें. जो दुसरो राऊंड आमचो सुरू आसा, जे आमी आतां प्रत्येक मतदारसंघाक पूर्ण दीस भोंवता आनी वेगवेगळ्या लोकांच्यो गाठी भेटी जावं बारीक बारीक मिटींग्स एटेंड करतात, तितूंतल्यान एक बरो रिस्पॉन्स बरी पॉझिटीव रिस्पॉन्स लोकांकडल्यान मेळटा. आमी ह्या प्रचाराक आमकां खबर आसा की आमचे जे प्रतिस्पर्धी उमेदवार आसात, जाका 20 वर्सांची कार्यकिर्द पूर्णतेक जाल्ली आसा, खूब एंटी एस्टाब्लिशमेंट आसा, खूब लोकां भितर राग आसा, तिडक आसा आनी कांय करुना हाची भावना लोकां भितर खूब दिश्टी पडटा. आनीक खासदार आनी केंद्रीय मंत्री आसून नाशिल्ल्या भशेन अशी खर भावना लोकांची जाल्ली आसा. पूण आमी जें इलेक्शन लढटा हें आमचें इलेक्शन हें पॉझिटीव कॅम्पेन आमी करतात. आमी पॉझिटिविटीचेर आनी आमच्या विजनाचेर आमच्या शक्तीचेर आमी इलेक्शन व्हरपाक सोदतात, ना तर ताजी नॅगेटिविटीचेर. ताजी एक नॅगेटिविटी, ताजे एंटी एस्टाब्लिशमेंट आनी ताजे इनएफेक्टिवनस हें लोकां भितर आसा, तेजेर आमी चड भर दिवपाक सोदना. हांवूय म्हाज्या कॅम्पेनाक तो मुद्दो करना, तो मुद्दो लोकांनी ऑलरेडी केल्लो आसा. आनी हांव जें इलेक्शन लढटा, आमी जें इलेक्शन लढटा तें आमच्या स्ट्रँथाचेर. आमी आश्वासन दिलां लोकांक की आमी लोकांचो आवाज जावन दोगूय खासदार पार्लमेंटान वयतले. आमी कॉमन मनशाचो आवाज जावपाक सोदता आनी जे प्रश्न लोकांक त्रस्त करतात गोंयांत त्यांचो आवाज केंद्रान जावपाची गरज आसा. कारण गेल्या 5 वर्सान आमी पळयलें गोंयांत वेगवेगळे इश्यूज आनी इश्यूचेर त्रस्त गोंयकार जाले. आनी हे सगळें जाता आसतना गोंयचे तिगूय खासदार 2 लोकसभेचे 1 राज्यसभेचो हे मौनी बाबा जावन पार्लमेंटान बसले. गोवा त्रस्त जाल्ल्यान ज्या गोंयकारांनी तांकां इलेक्ट करून आपले रिप्रेझेंटेटीव करून दिल्ली धाडले थंय तांचे प्रश्न उपस्थित जाले ना, उपस्थित केले ना. उपस्थित प्रश्न केले जाल्यार सुद्दां कसले प्रश्न उपस्थित केले? नरेंद्र सावयकरान एक प्रश्न उपस्थित केल्लो की ह्यो ज्यो काजिनो आसा तांचे FDIचे म्हणजे फॉरेन डायरेक्ट इनवेस्टमेंट जातले काय ना, म्हाका खबर ना. नरेंद्र सावयकराक हो प्रश्न उपस्थित करपाक कितें कशी पाळी आयली, कित्या खातीर हो प्रश्न की काजिनो सगळे सोडून इतले प्रश्न गरजेचे आशिल्ले, काळजाचे आशिल्ले. ते काजिनो ऑलरेडी प्रॉब्लम जाल्लो आसा आनी तो केंद्रान विचारता, प्रश्न विचारता पार्लमेंटान की थंय फॉरेन डायरेक्ट इनवेस्टमेंट म्हणजे हांकां काजिनोची इतली पडलेली आसा. आनी काजिनोक अशें इनडायरेक्टली हें दाखोवन दिता की ते फॉरेन डायरेक्ट इनवेस्टमेंट काजिनो काडपाक सोदता. आनी ह्या ह्या प्रश्ना शिवाय तेंचे कडेन प्रश्न उपस्थीत करपाक केंद्रांक नाशिल्ले अशें दिसता. सो जशें सांगलें त्या प्रमाणे आमी पॉझिटीव कॅम्पेनींग वयतले. आमचें विजन, आमचो जो मॅनिफेस्टो आमच्या पार्टीन रिलीज केल्लो आसा, जो देशभर कन्सल्टेशन करून केल्लो आसा, लोकां कडेन विचारपूस करून केल्लो आसा आनी एक बरो मॅनिफेस्टो लोकां कडेन दिला, ते मुद्दे घेवन आमी वयतले. म्हाजें जें आमचें विजन आसा, म्हाजो जो एक विचार आसा की हांव गोंयच्या लोकांचो आवाज जावन आनी गोंयकारांक न्याय दिवपा खातीर पार्लमेंटांत वचपाक सोदता. आनीक ह्या पॉझिटीव कॅम्पेनिंगाचेर आमी आमचो भर आसतलो. ह्या वेळार हांव थोडे प्रश्न उपस्थित करपाक सोदतां आमच्या दोनूय खासदारांक तुमचे मार्फत. आनी हांव अपेक्षा धरतां की आमचे दोनूय खासदार जे आतां निवडणूक लढोवपाक रिंगणान उतरल्यात, एक्चुली तांच्या एक आमदारान बाब मायकल लोबोन तांकां एक बरो एडवायस दिल्लो
जेन्ना मायनिंगाचे आंदोलन चलताले दोगूय खासदार थंय उपस्थित आशिल्ले. तांच्या उपस्थितीक हजारांनी लोकांच्या समक्ष मायकल लोगून तांकां रिक्वेस्ट केलो आनी तांकां फोर्सफुली सांगलेले, कारण तुमी मायनिंग प्रश्नाचेर फेल जाल्ले आसा, तुमी दोगूय रिप्रेजेंटेटिव, तुमी आवाज दिल्ली काडलो ना, आनी तुमी दोगूय फेल जाल्यार मायनिंग प्रॉब्लम सोडोवपाक गोंयांत तुमकां नैतीक अधिकार ना हे निवडणुकीक परत तुमकां रिंगणांत येवपाक. ह्या निवडणुकीक तुमी फॉर्म भरनासतना रावपाचे आनी निवडणूक गेले जाल्यार सुद्दां तुमकां लोक दोगूय हरयतले. हे कोणें सांगलेले? बीजेपीच्या एक आमदारान जो आयज स्पीकर आसा तांणी तांकां फोर्सफुली एडवायस दिल्लो. म्हाका दिसता तांचो एडवायस ताणें आयकल्लो, ताच्याच पक्षाचे लिडर, ताच्याच पक्षाचे वांगडी, आनी ताच्याच पक्षाचे वांगडी जेन्ना सांगतात एटलिस्ट लोकांचे सोड, लोक तुमकां प्रश्न करून लोक तुमकां सांगताले ते सोड, तुमचे स्वताचे एमएलए सांगले तुमकां की तुमी हे करनाका म्हणून, तुमी परत इलेक्शन लढय नाका म्हणून. सो हे सगळे खबर आसतना तुमी इलेक्शन लढपाक मुखार सरल्यात. तुमी दोगूय मौनी बाबा जाल्यात, एकलो 20 वर्सांचो मौनी बाबा, एकलो 5 वर्सांचो साउथ गोवा. हांकां एक प्रश्न हांकां दोगूय जाणांक विचारपाक सोदता आनी अपेक्षा करता की हे दोगूय जाण गोंयांत आतां इलेक्शना टायमार तरी आपले तोंड उगडटले म्हणून, कारण जे 5 वर्सां तोंड धापून ओगी आशिल्ले कम. आतां तरी इलेक्शना कडेन जेन्ना तुमी मतां मागपाक वयतात तेन्ना लोकांच्यो अपेक्षा आसात की ह्या दोनूय खासदारां कडल्यान हाची उत्तरां लोक सोदतात. लोकांचे मार्फत हे प्रश्न हांव ह्या दोगूय खासदारांक उपस्थित करपाक सोदता. पयलो प्रश्न म्हणजे तुमचो पंतप्रधान गोंयांत आयल्लो लास्ट पार्लमेंटाच्या प्रचाराक, आनी त्या टायमार तांकां एक डेलिगेशन एअरपोर्टाचेर मेळ्ळें. त्या डेलिगेशनाक तांणी रिक्वेस्ट केल्लो की स्पेशल स्टेटस दियात, आनी आमचो जो चौकीदार तेणें भाशणांत सांगलें की गोवाका एक डेलिगेशन मुझे मिलने आए थे एअरपोर्ट पर, मुझे मिले और मुझे लगा कि ये पैसे मांगने के लिए आए, लेकिन उनको पैसा नहीं चाहिए, वो सिर्फ गोवा की रक्षा करना चाहती है, गोवा की जमीन की रक्षा करना चाहती है, और ये तो इतना छोटा काम है तो मैं ये तुरंत कर दूंगा. अच्छे आश्वासन तुमसे समक्ष बाब नरेंद्र मोदी दिल. जर तुमच्या प्रायम मिनिस्टरान हे जर आश्वासन जे गोंयकारांक जाय आशिल्ले तेंचे जमीन प्रोटेक्ट करपाक जावं तो स्पेशल स्टेटस, आनी जर तर प्रायम मिनिस्टर सांगता की हें इतलें सोंपें काम आसा आपूण तें रोखडेंच करतलो, आयज 5 वर्सां जालीं आमच्या दोनूय खासदारांनी ही याद आमच्या प्रायम मिनिस्टराक कित्याक करून दिली ना? प्रायम मिनिस्टराक हांणी कित्याक फोर्स केलो ना की तुवें जें आश्वासन दिल्लें गोंयच्या लोकांक की स्पेशल स्टेटस आपूण रोखडोच दितलो, तो स्पेशल स्टेटस कित्याक तुमी दिलो ना? दोगूय खासदार गोंयच्या लोकांक जवाब दिवपाक जबाबदार आसात, कारण लोकांनी तुमकां मतदान केल्लें तुमी स्पेशल स्टेटस दितले म्हणून. पूण स्पेशल स्टेटस ना पंतप्रधानान ताजो उल्लेख केलो, ना दोनूय खासदारांनी एकदांय ताजो प्रश्न उपस्थीत केलो पार्लमेंटांत 5 वर्सां, ना ह्या दोनूय खासदारांक, तितूंत भितर एक केंद्रीय मंत्री आशिल्लो, त्या केंद्रीय मंत्र्यान तो कॅबिनेटाक प्रश्न उपस्थीत करपाक शकतालो, थंय तो कॅबिनेटाक प्रश्न उपस्थीत केलो ना. पंतप्रधाना कडेन दबाव हाडपाक शकताले की हो इशू आमचो आसा गोंयचो आनी तुमी आमकां आश्वासन दिल्लें समक्ष लोकांच्या मुखार, आनी आपणी हें आश्वासन पूर्ण करपाक जाय आशिल्लें. सो हो पयलो प्रश्न आसा जो आमी अपेक्षा धरता की दोनूय खासदार गोंयच्या लोकांक ह्या स्पेशल स्टेटसाचेर उत्तर दितले. ती मायनिंगाचेर हो जो मायनिंगाचो प्रश्न आशिल्लो तो तेन्नाय प्रश्न आशिल्लो,
तेन्ना तो वेगळ्या स्वरुपान तो प्रश्न आशिल्लो, आयज तो तेजे स्वरूप वेगळे जाला. ह्या दोनी खासदारांनी लोकांक आश्वासन दिल्ले त्या टायमार की मायनिंगाचो एक प्रश्न आमी सुटावी करतले. ह्या 5 वर्सांत तुमी हो मायनिंगाचो प्रश्न कित्याक सुटावी करपाक शकले ना? मायनिंगाच्या लोकांक परत परत तुमी फक्त आश्वासनां दिवन दिवन दवरली, हाची जबाबदारी कोणाची? तुमी खासदार म्हणून तुमी प्रतिनिधी आशिल्ले दोनी, तुमी गोंय लोकांचे आनी गोंयचे मायनिंग डिपेंडंटाचे प्रतिनिधी आशिल्ले कारणान तुमी हो प्रश्न केंद्रांक पार्लमेंटांक उपस्थित करून सरकाराचे दबाव वाडपाक जाय आशिल्लो, तुमी पंतप्रधानाचेर दबाव वाडपाक जाय आशिल्लो आनी तुमी मायनिंग मिनिस्टराचेर दबाव वाडपाक जाय आशिल्लो, प्रश्न सुटावे करपाक आशिल्लो. तुमकां 5 वर्सां ह्या प्रश्नाचेर तुमी खंयच तुमची कार्य क्षमता दिसली ना, गोंयच्या लोकांचो तुमी आवाज जावपाक शकले ना, तुमी लोकांक उत्तर दिवपाक गरज आसा. परत तुमी मतदानाक वयतात, तुमकां लोकांनी कित्याक मतदान करचें? कारण तुमी मायनिंग इश्यूचेर खंयच गंभीरता केली ना, गंभीरतायेन हो प्रश्न तुमी उपस्थित केलो ना, गंभीरतायेन तुमी हो प्रश्न घेतलो ना. तुमी फक्त सांगपाक गेले की आमकां दिल्ली कोण आयकना. आमच्या नॉर्थाच्या मिनिस्टरान तर एक डेलिगेशनाक सांगलें की आमकां दिल्ली कोण आयकना. तुमकां जर दिल्ली कोण आयकना, तुमचे जर दिल्ली कांयच चलना, जाल्यार गोंयच्या लोकांनी परत तुमकां खासदार म्हणून कित्याक निवडून दिवप? जर तुमी हे प्रश्न सुटावे करपाक तुमकां अपयश येयलां आनी तुमी तें मान्य करतात, अपयश येयलां म्हणून गोंयचे लोकूय मान्य करतात तुमकां हे अपयश येयलां, तुमी आनी खासदार जावन परत ओपोजिशनार रावन कितें करतले? केंद्रांत काय परत बीजेपीचं सरकार येवपाना? राज्यांकूय तुमचं सरकार जवळ जवळ गडगडत गिळगिळीत जायत आसा. सो तेन्ना तुमी सत्तेर आसून प्रश्न सुटावे करपाक शकले ना राज्याचो आनी केंद्राचो, तेन्ना तुमी ओपोजिशनाचे खासदार जर चुकोन निवडून येयले जाल्यार लोकांनी तुमकां कित्याक मतां मारली? कारण तुमी हे प्रश्न सुटावे करपाक शकले ना. तिसरो जो प्रश्न आसा तो CRZ कोस्टल रेगुलेशनाचो. जेन्ना केंद्र सरकार गोंयचे लोकांची ऑब्जेक्शन आसतना, गोंयचे लोकांचो प्रचंड आवाज आसतना, गोंयच्या असेंब्लींत तुमी जे डिस्कशन हाडना, गोंयच्या पंचायतींनी तुमी ते डिस्कस करना, गोंयच्या जिल्हा पंचायतींनी तुमी ते डिस्कस करना, गोंयचे आमदारांक विश्वासांत न घेता, गोंयचे स्टेक होल्डरांक विश्वासांत न घेता, तुमी बळजबरेन एकतर्फी एक निर्णय घेतात जितून कोस्टल लायन तुमी डिस्ट्रॉय करपाक, म्हणजे बीच सगळे डिस्ट्रॉय करपाक, आनी जंय ट्युरिजम एक आमचो एक हे उरला, इंडस्ट्री उरल्या, ती परत काबार करपाची, तेन्ना तुमी गोंयच्या लोकांचे वतीन केंद्रांक हो आवाज गोंयचो कित्याक उठयलो ना? CRZ हाचेर गोंयच्या लोकांची, तमाम गोंयच्या लोकांची विरोध आसतनाय तुमी गोंयच्या लोकांचो आवाज दिल्लीक कित्याक जालो ना, तो कित्याक काडलो ना, हाची उत्तरां आमकां दोनूय खासदारांनी गोंयच्या लोकांक दिवपाक जाय. कारण हो CRZ-चो इशू एक व्हडलो इशू गोंयच्या लोकांक आसा, जंय खुबशे इफेक्ट जाल्ले आसा. म्हजो मुखारलो प्रश्न तांकां की 10 करोड जॉब दिता म्हणून तुमी मॅनिफेस्टोन घातलेले, तुमी आश्वासन दिल्ले 2 करोड जॉब, आनी 1 करोडूय जॉब सुद्दां जाले ना. गोंयचे कितलेशेच तरणाटे आमी भोंवता आसतना आमकां आयकूंक येता की अनएम्प्लॉयमेंटाचो प्रोब्लम हो खूब व्हडलो प्रोब्लम गोंयच्या सगळ्या कानेकोपऱ्यान आमकां आयकूंक येतात. प्रत्येक आवय बापूय चिंतेन आसा आपल्या भुरग्याचें कितें जातलें, आनी त्या टायमार तुमी 10 करोड जॉब दितले म्हणून प्रोमीस केल्ले, गोंयचे तरणाट्यांची तुमी मतां घेतली, पूण गोंयच्या तरणाट्यांक तुमी कितें दिलें? जेन्ना 10 करोड जॉब दिले तेन्ना आमच्या दोनूय खासदारांनी हे जॉब्स गोंयांत हाडपाक कितें प्रयत्न केले? हे जॉब्स क्रिएट जायना म्हणून तुमी केंद्र सरकाराचेर गोंयच्या तरणाट्या वतीन प्रश्न उपस्थित कित्याक केले ना? प्रायम मिनिस्टराचेर कित्याक दबाव वाडलो ना? हो प्रश्न खास करून तरुण वर्ग विचारतात, यूथ विचारतात, स्टुडंट्स विचारतात, तेन्ना तुमच्या दोगां कडेन मागता, गोंयच्या तरुण, गोंयचे स्टुडंट्स आनी गोंयचे यूथ जे आसात
तांकां प्लीज तुमी ह्या प्रश्नाचे उत्तर दियात, कारण तुमी जर हे जॉब क्रिएट करपाक शकले ना गेले 5 वर्सांच्या टर्मान, हेजे मुखार तुमी युथांनी आनी स्टुडंट्सांनी तुमकां मतां कित्याक दिवप. आमचो मुखारलो प्रश्न जो आसा तो रिवर नॅशनलायजेशन. गोंयांत परत एकदां जसो सियारझेडाचो इशू तसोच रिवर नॅशनलायज करून एक गोंयचे लोकांचेर एक आपली दादागिरी ह्या केंद्र सरकारान लागलेली आसा. आमच्यो गोंयच्यो सगळ्यो नद्यो ह्यो नॅशनलायज जाल्ल्यो आसा. म्हणजे थंय हेजे मुखार प्रश्न आसा, थंय नुस्तेकारांक सुद्दां प्रश्न उपस्थित जातले आनी ही चिंता नुस्तेकारांक खूब दसतलेली आसा. जेन्ना आमी भोंवताले तेन्ना हो प्रश्न आमचे मुखार आयलो, तेन्ना ह्या दोनूय खासदारांनी गोंयकार जेन्ना ताका ओपोज करताले रिवर नॅशनलायजेशनाक, तेन्ना तुमी 5 वर्सांक ह्या प्रश्नाचेर कित्याक तुमी आवाज गोंयचो उठयलो ना आनी गोंयच्या लोकांची जी चिंता आशिल्ली ती कित्याक दूर केली ना? रिवर नॅशनलायजेशन कित्या खातीर केलें आनी तुमकां अशें कितें कंपल्शन जालें की तुमी तुमचें तोंड धापून दोगूय वगी रावले आनी गोंयच्यो सगळ्यो नद्यो दोळे धापून तोंड बंद करून तुमी नॅशनलायज करपाक दिल्यो? हो सामको लोकांच्या काळजाचो विशय आसा, गोंयच्या मनांतलो विशय आसा. तुमी हाका उत्तर दिवपाकूच जाय. आनी ह्या भायर जो कोल, जो कोळशाचें एक साम्राज्य जाल्लें आसा आनी एक वेगळे तरेचे हेल्थ हॅझर्ड गोंयकारांक उपस्थित जाल्लें आसा, खास करून वास्को क्षेत्रांत आनी तेजें जें ट्रान्सपोर्टेशन जाता तेन्ना नद्यांकूय जाता रोडाचेर जाता, तेन्ना कोळशाच्या हेजेरूय गोंयचे लोक त्रस्त आसतना कित्याक म्हणून तुमी गोंयच्या लोकांचो आवाज जायना जावन हो इशू केंद्रान तुमी उपस्थित केलो ना? कित्याक गोंयच्या लोकांक फक्त हो कोळसो आनी कोळशाची धुल्ल खावप? आनी जंय गोंयांक जर कन्ज्युम जातालो जाल्यार ओके आशिल्लो, गोंयांत फक्त तुमी ट्रान्झीट यूज करतात, म्हणजे तो कोळसो गोंयांत येता आनी गोंयचेर परत भायर वयता, म्हणजे गोंयांक तेजे कांयच फायदो जायना. गोंयांक फक्त ते धुळ्ळाचें जे पोल्युशन जे व्हेरी डेंजरस ते हें करपाक मेळटा. सो आयज हे प्रश्न गोंयच्या लोकांचे वतीन आमी ह्या दोनूय खासदारांक विचारतात, अशी अपेक्षा धरतात. तुमी 5 वर्सां तोंड आपून थंय रावले, आयज तरी ह्या प्रश्नाची उतरां गोंयच्या लोकांक दियात, जे तुमकां फाल्यां तेणी मतां मारपाची काय ना मारपाची तर ठरोवन, कारण तुमी 5 वर्सां हो इशू घेवन गप्प आसा. तुमचे कितें प्रश्न आसल्यार प्रश्नाची उतरां आमी दिवपाचे.